ए बाय मागे तू ये थांबते ए बाय तू ये मागे तुमचे नाव सांग. आनंदी कुकोकर. हां सांग. आनंदी कुकोकर. बांगीन करा तू पळय आम्ही 15 दीस जाले हांगा बसता. तू पळय आणि जाग्याची भूमी हा जाल्यार तू पळय आनी आमचे आमकां दी. स्वता तुका अभिमान आहा जाल्यार आमकां दितली तूं करून. आज 40 वर्सां जाली हांवें धंदो केल्यार. 40 वर्सां जाली धंदो केल्यार हांवें ल्हान व्हड भुरग्याक हांवें ह्या धंद्यार केला. हे भाजयेर आनी तोयाच्या उस्तारांक व्हडलें जालां. त्या बांगीणकारा तूं पळय आनी म्हाजी गांव माया शांतादुर्गा आनी म्हाजो रानात आनी सरपंचान पंचायतीन सारकें उलयलेलें तें खरो सरपंच आहा जाल्यार हेच्या मुखार रावतलो आनी खरें हें करतलो. ह्या लोकांक तुवें हें करतलो तूं लोकांच्या दारां भोंवलोलो आहा. ह्या लोकांनी तुका व्हडलो केलेलो आहा सरपंचाक. आनी तूं यो हांगा आनी 2 उतरां सांग. तुका कांय करिना आमी. तुका 2 उतरां उलय आनी चल. तुका आमी कांयच म्हणना. आमकां इतलो त्रास तूं दिना काय. 15 दीस जाले आमी हांगा बसता फक्त तुका लागून. जालें बाय इतल्यान म्हाजें. तुम्ही म्हणले की 40 वर्सां हिंगा धंदो केला. 40 वर्सां जालीं बाबा कसलो धंदो केला हिंगा? भाजयेचो. आणि आता कोत्ता तुम्ही? आतां लागून हातून गेल्लो पळय तूं. हां थंयसर. हय तूं गेल्लो पळय. हय सकल. हय तुवें म्हाजो काडला पळय. हय जाणा. तर आतां तिका धंदो केला पळय तेन्ना पळय एक 40 वर्सां 30 वर्सां पयलीं कितली भाजी जाताली हिंगासर? सगळें बाबा वाल लायता, घोसाळी लायता, भेंडे लायता, सगळें लायता. कांयच ना. पावसान भेंडे, वाल, घोसाळी आनी तवशी आनी कराटी इतलें लायता. आनी आमी आयकलेलें जेन्ना पळय गणेश येता, गणेश चतुर्थी येता पळय तेन्ना हिंचो चिंबोलचे पळय ती हें आसता तवशी सारकी व्हड्या प्रमाणान पणजे वयताली. हय पणजे वयता. आतां कितें जालां? सद्याक परिस्थिती कितें आहा? म्हापशा वयताली भाजी घेवन. आतां वयता तितली? आतां म्हापशा वयता पणजे वयता. पूण तितल्या प्रमाणान वयता? पयली जाताली. चड वयताली न्हू. ना आतां जायना बाबा. आतां जायना. ना पयलीं चड जातालें. तेन्ना चड कित्याक लागून जाताली? तेन्ना हे भाडकारांनी हे जागे इकूंक नासलेले तेका लागून जाताली? ना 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 ना. आतां म्हणजे सगळें आतां हें जालां न्हू. हो हायवे जालेल्या सोले पाड पडलेले. आतां हें सगळें हायवेक हें जालां न्हू तितल्यान पाड पडला. आतां समज सरकारान तुमकां हो पळय हो जागो आहा युनिटी मॉलाचो हो जागो आहा पळय तो तुमकां शेती करपाक दिलो जाल्यार बरें पडचें ना? आमकां ती बरो पडटलो. हो शेती करी जाल्यार हय बरो पडटलो. बऱ्याक पडटलो. हय हांगासर आहा लोक शेती करपाक तयार आसतले? तयार आहा सगळो. 10 वर्सां बाबा हांगा मोये रोयला आमी. हांगा 10 वर्सां. मागीर तेन्ना ती जिबान मठाची हे येयली न्ही आनी तेन्ना आमकां म्हाजे फुटे लागून तेणी येले. फुटे येले आनी हांव नासलें. हांव भाजी घेवन गेल्लें. हांव भाजी घेवन येयलें. म्हाका कोणी सांगलें शेजाऱ्यान तुजे फुटे येले. ना पळय हांव येयलें ना तें. ना म्हटल्यार दुसरे दीस येयलें. दुसरे दीस हांव रावलें. दुसरे दीस म्हणूंक लागलें म्हाका चुबेज उलयता म्हणून हांवें म्हटलें ह्या भुमीचें तूं कितें जाणा? हे भुमीचें तूं जाणा? हो जाग्याचें कितें जाणा तूं? तुका म्हणलें कांयच खबर ना. तूं म्हणलें कामदारी. हो जागो म्हणलें आमचो. तुका म्हणलें कांयच ना. म्हाका म्हणूंक लागलें फुटे व्हर म्हणूंक लागलें येवन. हांवें म्हणलें म्हाजें हेला तशें हाड तूं. तुवें पळय हेला हांव नासतना तशें म्हाजें हाड आनी पळय म्हटलें. ताका हांव बाबा हें करूंक ना. आनी म्हाजो घोव नासलो तो. हांवें एकट्याच आसलें. आतां ते तोयार पळय ते उदक आहा आमी तुमची हें पयली तिका भाजी रोयता पळय आनी तुमकां ते तोया वयलें उदक वर्सां सारकें गिमान चालूच आसता. आतां सामकें जिवनाक चालू. तर इतलें तुमकां इम्पॉर्टंट आहा हें. आनी तो मोहन पळय मोहन आसलेलो मोहनान ते सारकें पिलें उदक सारकें पिलें म्हणजे इतलें शुद्ध सारकें तोंड बाबा उदक. पयलीं न्हू आमी थंयचें उदक हाडून भुरग्यांक वागयलां.
तर हे सरकाराच्या मोतीन वयतले दिसता तुवें कितें आतां सांगलां तें वयतले मोतीन तेंच्या कितें म्हणून सांगूया वचपाक जाय कित्याक पळय आयज कितें आहा थोडे जाण आहा तुमी आतां इतली जाणटी तुमकां ते हे वाठाराचे सगळे खबर आहा खबर आहा हय पूण हे आतां कोण शिकलेले येता आनी सगळे नासपूस करून वयता ना ना पूण हे पळय आदलीचे कितें आहा पळय ते तुमचे कडेन विचारना ना ना तुमकां विचारूंक जाय तुका दिसना सरकारान तुमच्या फुड्यान येवन तुमकां विचारचें म्हणून हे सगळे येवचे ना ते तुमच्या फुड्यान येवचे ना कित्याक येवचे ना कित्याक तुमी हिंगचे न्हू तुमी ह्या भुमीचे न्हू येत जाल्यार आमी विचारता न्ही येत जाल्यार आमी सारकें सांगतली तुमी सांगपाक तयार आहा की बाबा अहें अहें आलेलें आनी हें आहा तशें उरचें येत जाल्यार सांगता न्ही तो तुमकां जाय फुडले पिळगेक हें साल्वार केलेलें आमकां सारवार केलेलें जाय आमकां कांयच नाका हक्क हें जाय पयर सांगलां मरे बाबा तुका हय तिका सांगलां सगळें सांगलां तेकाय सांगलां तुकाय ना सांगलां सो ते हें सरकाराच्या कानार पडोंक जाय न्हू आमच्या कानार पडले म्हण जायना सरकार बेरो जाला न्हू कानार पडोंक जाय न्ही